अजय आयज तुमचे महाआंदोलन जालें पणजे जावपाचें आसलेलें तें हांगासर ओल्ड गोवा जालें आनी अशें जालें की तुमकां लागून 163 सेक्शन लायलें थंय पूण तेज्या उपरांत मागीर बीजेपीची थिंगा रॅली जाली सगळें जालें आनी उल्लंघन जालें सेक्शन 163 तुमी कशें कितें पळयता? पयलीं हांव जे आमचे डिमांड्स आसले ते पयलीं एक सिंपल भाशेन सांगता ते लोकांकूय कळपाक बरें कित्याक आमी डिमांड्स कितें मागला ते सांगता आनी सगळ्यांक खबर आसा की एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लंडर मातसो जाला सो ते कितें आमचे डिमांड्स आहा ते 7 स्टेप्सांनी तुमकां सांगता. फर्स्ट स्टेप सीएमान सगळे आपले ऑफिसर्स आहा तांकां आपोवन एक तेच्या चेंबरान मिटींग घेवची. दुसरो स्टेप सीएमान जीटीडीसीचे डायरेक्टर आनी सेक्रेटरी आहा तांकां आपोवन जे आमचे डिमांड आसा की युनिटी मॉल चिमलाच्यान स्क्रॅप करचे ते केन्नाच्यान स्क्रॅप करता तेजे सर्वे नंबर कितें तेजी एरिया कितें आनी जे सामान भितर हांगसर डिसमेंटल करपाक जाय आमच्या सुपरविजनाच्या अंडर आनी सगळी प्लेस जी आहा ते रिस्टोर करपाक जाय हे सगळे इमिजिएटली कॅबिनेटान अप्रूव करून ते ऑफिशियली आमकां जाय. तिसरो स्टेप सीएमान जो प्रमोद भट आसा जॉयंट सेक्रेटरी तेकाय तेच्या ऑफिसान आपोवन डायरेक्शन दिवचे की जो प्रशासन स्तंभ तो आसा तेजे तेणी डॉक्युमेंटेशन केन्नाच्यान स्क्रॅप करता तो आनी मागीर तेजी एरिया कितली आहा आनी कितें जर लुकसाण जाला तेका डिसमेंटल करपाचें आनी रिस्टोर करपाचें आमच्या सुपरविजनाच्या अंडर आनी रेक्टिफाय करून आनी सगळे ऑफिशियली दिवपाक जाय आनी कॅबिनेटान अप्रूव करून ते आमकां गॅजेटान दिवपाक जाय. चवथो आमचो डिमांड चवथो स्टेप की जे जीटीडीसी आसा तेंच्यांनी सगळे डॉक्युमेंट्स डीपीआर मागीर कन्सल्टंट एग्रीमेंट्स आनी कन्स्ट्रक्शन एग्रीमेंट्स ते आमकां ऑफिशियली दिवचे. मागीर जे JRD आसा डिपार्टमेंट तेणी प्रशासन स्तंभाचे आमकां सगळे डॉक्युमेंट्स जे डीपीआर बी आसा ते दिवचे आनी सीएमान डायरेक्शन दिवचे एका मेंबर सेक्रेटरी गोवा स्टेट वेटरन ऑथॉरिटी के जे आमी रिनोटिफाय मागता ती तोरलेगाची जागा रिनोटिफिकेशन मागता ते बेगीनच्या बेगीन करून आमकां दिवचे आनी जे आमचे लास्ट आमचे डिमांड जे आमचे सजेशन्स आहा जे सर्वेचेर आमी सजेशन दिला जे इनपुट्स आमी आसा ते आमचे इनपुट्स आयकपाचे आनी इनपुट्स घेवपाचे तितून आनी आमचे ते रिपोर्ट फायनलायज करपाचे असो क्लियर हो आमचो डिमांड आसा आनी ते बेगीच्या बेगीन जावचो असो आमचो डिमांड आहा. 163 रिलेटेड आमची जी हे आसा बायलां आसा ती तुमकां रिप्लाय दितली सो हांवें तो प्रोसेस कितें डिमांड आहा तो क्लियर केल्ले आहा. तुवें इतले डिमांड घाले पळय ते रिटर्न तुमी गव्हर्नमेंटाक ते आमी ऑलरेडी ते जे आमकां ऑफिशियली येयल्ले पळय सोर्सान येयल्ले पळय तांकां आमी ऑलरेडी कळयल्ले आसा वा हांवें कितें तो प्रोसेस सांगला असो गव्हर्नमेंटाचो एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस आसता ऑफिशियली तेंच्यांनी ते करपाक जाय आनी फुडलें जे कितें आहा ते आमचो गोविंद बाब तुमकां सांगतलो. गोविंद बाब हेज्या बाबतीन आतां पळय अजयान जे डिमांड घाल्ले आनी तशेंच तुमी आयकलां जाल्यार खबर ना रोहन कोंडेची जी प्रेस जाली तितून तर ह्या डिमांडाच्या बाबतीन तुमी डिमांडाच्या बाबतीन अशें आसा हांगासून हे दोनूय जे प्रोजेक्ट युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ हांगासून हे डिसलोकेट करपा खातीर म्हाका दिसता इट इज व्हेरी सिंपल प्रोसेस टू द गव्हर्नमेंट टू सीएम. तातूंत आतां काल गडबडीन म्हणजे तुमी जाणा की आमी रात्री म्हणजे हे जे डिसिजन घेतलें चेंज ऑफ वेन्यू ते रातच्या 11:30-12 सुमार घेतला. तुमी जाणा जेन्ना इतके लेट जेन्ना डिसिजन जाता आमी कोणाक सारकें पळोवपाक पावले ना की बाबा आमचो वेन्यू बी आसा तो चेंज जाला. ती तेंची स्ट्रेटजी आसूंक शकता की कितें करप बाबा लोक थंय जर आयले जर तेंचे मदीं ती फूट घालप कळ्ळें न्ही म्हणजे हें जालें न्हू लोक तळ्यान मळ्यान खंय आसा काय हें आसा काय कॅन्सल केलो काय
अशें कितके जाण विचारताले बाबा तुमचो कॅन्सल बी जालो आनी कितें जालें. सो ताका लागून जालें कशें आसा पळय की राती आमी उसरा हें केलें आनी ताका लागून तरी सुद्दां कांय जे लोक जे आसा आयज बाकी गांवांचे हितून येयले ते आझाद मैदानाचेर गेले आनी मागीर परते मागीर ते बसीन बी बसून आयले. सो म्हाजें म्हणणें कशें आसा की हांव इतको सिंपल जो हें आसा असो म्हणटा. तुमी ते पळयलां आसत आमी प्रेसाक बी दाखयलां ते लेटर तेंच्यांनी दिलें. अरे बाबा हेज्या घराचे डॉक्युमेंट हेज्या घराचो अधिकार हांव आसा तो कसो दिवपाक शकता. आनी सेम डिपार्टमेंट जें आसा केदार नायक हो JTDCचो. जर केदार नायक हो JTDCचो हें आसा ताका थंय तितकोच तेजो हें आसा अधिकार आसा जाल्यार तो आमचे प्रशासन स्तंभ जो आसा जे GADक पडटा जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह डिपार्टमेंट जे सेक्रेटरिएट आसा कळ्ळें तेजी तो तेंचे मार्फत तेंचो जो कितें हें आसा आमकां दिवपाक जाय तें हो कशें सायन करूंक शकता. तेणी सायन केलें ते तेंचो हें घालून इतकेंच न्ही वेटलँड असो करतलो तसो करतलो जें हें आसा तेजो स्टेटमेंट जो आसा पळय त्या लेटरान कंटेंट आसा तसो. सो तो तांकां डायरेक्ट करूंक शकना न्ही वेटलँडाक आनी हेका. वेटलँड इज वेगळी एन्टायटी वेगळी एन्टायटी कळ्ळें न्हू. आनी मुळान हेचें वेटलँडाचें काम आसा तें सामकें हेंच्या पेक्षा खूबच वेगळें आसा. तेंच्यांनी कितें केलो हो सर्वे जो आसा सगळो आमचो हें बी केला तो सर्वे रिपोर्ट आनी हें जें आसा तो सगळो आसा तेंच्या अंडर हें केला. आतां तेंच्यांनी GTDCक तेंच्यांनी मदतीक घेवन खरें म्हणल्यार तें सगळें काम आसा तें हेचें वेटलँडाचें. सो हांव नको तेंच्यांनी कित्याक तें सगळें बदामी कडेन आनी हें केलें सगळें. आनी दुसरी गजाल जाली कितें केलें तें केलें परंतु तेंच्यांनी आमकां विश्वासान घेवना. आमी एक 24 वरांचो टायम मागलेलो बरोबर की आमी हें करता आनी आमकां हें करून दी. पूण आयज आमी जेन्ना आतां तेजेर एक्सरसायज करता तो पळय आमकां ड्राफ्ट कॉपी दिल्ली त्यो आयज आतां जाले कितले 4 दीस जाले 2 दीस जाले आमी काम करता. आयज कंप्लीट जातलो 2 दीस आमी तेजेर काम करता. हे 24 वरां सुद्दां आमकां पावचे नात इतक्यो तितून डिस्क्रिपन्सी आसा कळ्ळें. सो म्हाका दिसता आमी आतां एक हें धाडलेलो आसा म्हणून आमच्या मदीं मिडिएटर जो आसा तें आमच्या मदीं मिडिएटर आसा तो कलेक्टर आसा कळ्ळें न्ही. आतां हांवें कलेक्टराक म्हणजे आतां अजयान सांगल्या त्या प्रमाणे म्हणजे ते लेटर कशा प्रकारे आसपाक जाय आमकां जे तुमी लेटर बरयतले ते कशा प्रकारे तेजो कंटेंट कितें आसपाक जाय हो आमी आतां कितें केलो सांग हेका धाडला कलेक्टराक धाडला सेयींग दॅट यू डिस्कस दीस कंटेंट वीथ CM कळ्ळें न्हू. आनी CM जर एग्री जर जालो जाल्यार आमकां जाय तशें ते लेटर जे आसात कळ्ळें न्ही ते मेळटले कळ्ळें न्ही. इट्स व्हेरी क्लियर. आनी ते जर हें जर जालें आमकां हो जो हें आसा तो हांगासर पडलो करपाक कांय म्हणजे कांय हरकत तुम्ही तांकां ऑलरेडी सांगलां की तुमकां जे भाशेन कितें जाय ते भाशेन तुमी भलतेच सांगूंक ना आमी तुमकां जाय पळय आमकां जाय तशें न्हू ते तेंकांय दिसपाक जाय अशें वचपाक जाय म्हणजे लिगली लिगली तेजो कंटेंट हें बसता म्हणटा तुमी. जसं की भाऊन चांगला आहे की वेटलँडाचे आणि प्रशासन स्तंभाचे तो काढूंक शकना. आणि कित्याक टुरिजमान सुद्दां दोन इन्स्टिट्यूशन आसा. तेंची बियां आसाय GTDC हा कॉर्पोरेशन आहा. GTDC रजिस्टर्ड अंडर कंपनीज ऍक्ट. तेची बोर्ड मिटींग घेवपाक जाय तेची मागीर तेंची बोर्ड मिटींग सरकाराक धाडपाक जाय. आनी केदार एकटोच कसो डिसिजन घेवंक शकता. बाकीचो बोर्ड आहा डायरेक्टर्स आहा MD आसा CEO आसतलो सगळे आसतले कंपनी सेक्रेटरी आसतलो सगळे आसतले. सो हेंच्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय. कित्याक जेन्ना युनिटी मॉल इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना तो एका लेटराचेर जायना. कॅबिनेट नोट आसता मागीर तेका अप्रुवल आसता ऑफिशियल गॅजेट आसता खूब कितें कितें आसता. सो हो प्रोसिजर फॉलो करपाक जाता. आमी 7 स्टेप्स सांगला पळय एडमिनिस्ट्रेटिव्ह प्रोसेस तो प्रोसेस केल्यारूच आमी हें आसतलें कितें सॅटिस्फायड जातले. फक्त आमकां हें बेश्टें कितें अशें गाजर कशें दाखयनाका सिस्टम कितें जालें एक आमच्या हितून हें जाली IT भारताच्या वेळार आमच्या फावरार PL आमचे फायल हें जालें कितें जालें सांग पळया तुमच्या फेवरान जाली आमच्या फेवरार जालें. पूण तुमी जर आयज जर आमकां जर विचारीत वचत जें कितें ताणें हें केल्लें कोणी एजीन जे पळय शब्द दिल्लो कितें म्हणून हांगासर आमी आनी कांयच करचें ना म्हणून सरकारान म्हणजे एजीचो शब्द म्हणजे सरकारान सांगिल्लें आमी हांगासर इंटरफियर जावचें ना म्हणून. तितून जालें कितें दॅट वॉज टोल्ड इन ओपन कोर्ट. ते फक्त हेचेर आयलें
कित्याचेर येयले सांग पळयात कोर्टाच्या आमचो रोजनामा आसा न्हू हेचो हां, तेजेर येयले. तेचेर येयले कळ्ळें न्ही हें ना ऑर्डर कळ्ळें न्ही आमचे कडेन आसा ती आतां रोजनामाची कॉपी दिली तशें अशें हें केलां म्हणून इतकोच पार्ट आसा पण हितूनच्यान आतां त्या हितूनच्यान आमकां शिकचें पडलें आमचे आतां फुडलें जें जनरेशन आसा कळ्ळें न्हू बाबा ह्या हेजो वेटलँडाचो एक जो डॉक्युमेंट जो आसा बाबा आमचे कडेन सरकाराचें आनीक एक 20-25 वर्सांनी हांगासर कितें जाय तें सांगपाक जायना बरोबर काय न्ही म्हणून तें लेटर जें आसा पळय काय न्हू आयज आमचे कडेन तें आसपाक जाय तेन्नाच्या गोवोरमेंटान आमकां हें अशें हें करून दिल्लें जशें आमी आमचे घरचे डॉक्युमेंट सांबाळटा तशें हे डॉक्युमेंट कळटा मुगो बाय तुमकां हांव कितें म्हणटा तें पळय तुमी लक्षांत घेया हांव आयज हें आसा इतकीं जाणां तुमी आसा हांगासर इतकें लक्षांत घेया हें वेटलँड म्हणून म्हणटा पळय काय न्हू आयज जेचो तुमी सांबाळ करपाक येयला हांगासर ही जागा कोणाची गव्हर्मेंटाची जरी आसली लक्षांत घेया कितें म्हणटा तें ही जागा आमच्या नांवार जाल्ली आसा जशी तुमच्या हेजे समज मुणकाराची जागा तुमच्या नांवार कशी जाता कोर्टाच्यान तशी हांगासर ही जागा आसा ती कोणाच्या नांवार जाल्ली आसा चिमलकारांच्या आनी ह्या चिमलकारांक आमकां हितून कितें अधिकार कितें मेळटा सांग पळया हांगासर तरेतरेचे कितें पीक काड कितें हें लाया तुमी झाडां लाया आनीक कितें करा कळटा कितें म्हणटा तें हें आमी आतां हांगासर जे तुमच्या खातीर जे आमच्या गांवा खातीर झगडटा तें हरशीं न्ही बेश्ट बसत रावपाक न्हू फाल्यां सकाळीं जो सरकार तुमकां म्हणटालो की आमी तुमकां इतके जॉब दितले पूण हांगासर कितें जातलें सांग पळया जागो हो इतको व्हडलो आसा हांगासर आमकां कितेंय जर लावपाचें जर जालें तुमकां दिसवडो फारीक करचो पडलो बरोबर न्हू पयशे आमी समज गव्हर्मेंटाचे घेतले हें सगळें करपा खातीर जाय जाल्यार थंय तुमकां कितें ना फुलाची पाकळी कितें मेळटली सांग पळया जॉब मेळटलो हांगासर कितें आमी समज तळें उसपावपाचें जालें बरोबर तर लोक कोण खंयचे हाडटले आमी आमच्या गांवच्याकूच हें मेळटलें फुकट करून घेवचें ना दिसलें फाल्यां फुकट करचें म्हणून आमचो गांव आतां इतकी आमचो सगळो एकवट जाल्लो आसा आमी बरें करतलो आमचो गांव सुंदर करतले आनी एक सरकाराचें बक्षीस मेळटलें तें आमच्यांनी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आतां हे तरेन आमी सगळो एकवट दाखयल्लो आसा एक गोंयांत जो बरो गांव ते एकवटान तुमी दाखयल्यात बरोबर बांदलेलो बाब हां सगळ्या बाबतींत लिपेज जी आसा कळ्ळें आनी कितें आसा सगळें वाटो आमच्यो क्लीन आसा आनी कितें आसा हांगासर तुका एकूच सांगता हांव मेलो गेलो कळटा पूण हें जें आसा नंदनवन करून उडोवपाक जाय तुमी हेच्यान फुडें जे कोण आमच्या आयज पर्यंत विरोधान उलयताले हे कितें करताले हांगासर खडपाचेर बरोबर गावड्याच्या बोमलेन खंय नाचणो केल्लो तो आयकला तुमी कोण आयकला ती गावड्याच्या बोमलेन नाचणो केल्लो आसा कित्या खातीर हो जो कश्टाचो घाम जो आसा थंयसर तेज्या हितून जी पळय ती माती पळय हें जाल्ली आसता पळय काय न्हू थंय नाचणो सुद्दां रोयलो जर जाल्यार तो किल्लो ताका कोम येता कळटा मगो बाय कितें म्हणटा तें सो हांव तुमकां कितें सांगता हें जें सगळें जें आसा पळय काय न्ही तुमकां हें सगळें हांगासर करपाक जाय नंदनवन सामकें व्हडलें सो म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा आतां की आयज अनेक गांवांच्यान लोक येयले तुमी पळयले तुमची खूब तोखणाय केली तुमी जें जें कितें आमच्या आपल्या गांवा खातीर दिलां तें सगळें तुमकां सांगलें आनी ही अशेच तरेची उर्बा घेवन हें सगळें प्रोत्साहन तेणी दिल्लें सगळें बरें उतरां आमकां हें घेवन आमकां आतां फुडें वाटचाल करपाक जाय आनी जशे जशे लोकांचे बाकीच्या लोकांचेर सुद्दां संकट येता थंयचेर आमी तेंच्या एका संकटाक तेंचे फुडें धांवून वचपाक जाय हो तुमचो म्हाजो मेसेज गोविंद बाब तुमी म्हणल्या पळय आतां तुमकां डॉक्युमेंटेशन सारकें इम्पॉर्टंट थोडे प्रश्न सोदता की आतां तांकां सगळें दिलें सगळें सांगलें आतां डॉक्युमेंट कित्याक मागता काय थोडे प्रश्न येतात आतांच कळ्ळें तुका IT पार्काचें सांगलें तें IT पार्काचें सांगलें न्ही रे बाबा पण आतां तो थंयसर तेंची कितें तेणी सांगिल्लें उतर तेणी दिल्लें पळय काय आमी हेज्या फुडें हांगासर कांय करचें जावचें ना म्हणून नेगार गेले ताका लागून डॉक्युमेंटेशन इम्पॉर्टंट आसा तर हो रिप्लाय तांकां जे कोण म्हणटा पळय डॉक्युमेंट कित्याक जाय काय आणि दुसरें एकूच पॉयंट एड करता हे अनेक मिस्टेक ते लेटर आसले तितून बरयलें की सम ऑफ विलेजेस सम ऑफ रेक्टिफाय केला सम ऑफ विलेजेस न्हू आयज तू कॅटेगरीतले 4-5 दीस जाले माटो आमकां पावना पळय तूं आतां तूं चित्र पळय हें चित्र पळय आतांच आमी अरेंजमेंट केल्ल्या फुडें आनी फुडें वयता
करून दवरला हो सरकारा बाबा तुका दिसता आनी तुमकां खरेंच तर दिसता आमची इमोशन आहा सेंटिमेंट्स हे आहा जाल्यार तुमी आयजूच ते कितें करा आनी काबार करा हे पळय रस्त्याचेर पावले आतां ती पाळी आनी आडिनाका आमची ओके ओके आतां तुमी म्हणलेले पळय कोण बायलो हे रिप्लाय करपाचें आहा म्हणून कोण करता रेगना आतां ते सेक्शन 163 लायलेले तेका लागून तुमी ओल्ड गोवा येयले पूण मागीर आमी पयलें कितें पणजेन रॅली जाली आनी मागीर ते 5च्या वयर लोक एकठांय जाले आनी थिंगा उल्लंघनां जालीं पूण कोणाक कांय करूंक ना कळ्ळें कितें जाता तेजें पळय सांगता म्हटल्यार हो जो सरकार आहा पळय हो सारकोच जे आमी हांगा माकोड दवरलेले पळय बेरो कुट्टो आनी मोनो म्हणटा पळय हो फक्त सरकार न्हू हो हे जे दवरलेले पळय पुतळे ते फक्त आमच्या खातीर म्हणजे आमकां अशें दिसून येता की तो सरकार आहा हो फक्त ते बारीक लोकांक समाजाच्या लोकांकूच हो सारको खावपाक उठलेलो आसा आनी हो हे आमच्या चिखोलकारांच्या प्रोटेस्टा खातीरूच तेणी हे सेक्शन लायलेलें आसा एक फुडणी आसा जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना इंची फुट्टा म्हणटा पळय जशें आतां चिखोलकार उठला म्हणून इंची फुटली म्हणून इंच्यानी हे सेक्शन लायलें आनी हे सेक्शन फक्त ओन्ली आमच्या चिखोलकारांच्याच खातीर लायलां हे तेंच्या खातीर न्हू हे कायदे करता फक्त बारीक लोकां खातीर आपल्या खातीर करना हे कायदे तिणी कितेंय केल्यार चलता तिणी कोणाचो कितेंय केल्यार न्हू तिंका माफी आसा आमकां बारीक लोकांक माफी ना हांगासर तो तुमी म्हणटा कितें हें पळय हें सरकार आहा ते चिमोलकारांक दिलें आनी खास करून चिमोलच्या बायलांक दिलें बिलेत ते तेका लागून हें 163 लायलें हय बिलेत न्हू ते बिले म्हणून तेंच्यांनी इनकेस तर तिंका लावपाचेंच आसलें न्हू सेक्शन तिंका तर इतली कापस्ताद आसली न्हू सकाळीं कित्याक सांगूंक ना तेणी इतल्या रातच्या दारीत तिणी कित्याक मेसेज घातली कितें हो सरकार आहा पळय तो रातचोच जाता न्हू सगळें कितें जाता तें रातचेंच जाता फोटींग सरकार हो चोर सरकार म्हणून ते रातचे रातीन करता चोर कशे रातचेच चोरूंक गावता तशें हेवूय चोरूच हे त्या खातीर रातचेच करता सगळें कितें करूंक शकता पळय तेंकडे सकाळीची कापस्ताद ना आनी तो आनी एक हांवें एक बायट पळयली तो हेची जो आमचो टुरिजम रोहन कावंटे रोहन कावंटेची तो म्हणटा न्हू जे आमचे लोक आसा ते फक्त सरकारी म्हणजे कितें प्रोजेक्ट येता गव्हर्मेंटाचे तिंकाच अपोज करता म्हणटा आतां तो बोंडवळ लेक सगळ्यांक खबरूच आसतली सांताक्रूज आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता ती आतां थंयसर त्या लेकीर येता ती प्रायवेट येता जाल्यार थंय आतां आमी अपोज करिना हो म्हाका तेका क्वेश्चन थंय आतां आमी अपोज करिना सो ताणें हेजेर आन्सर दिवचें तुका दिसता पळय तुमी म्हणलें आन्सर दिवचें म्हणून ते आन्सर पत्रकारांक तो आन्सर दिना आनी तुमकां आनी आन्सर दितालो दिसता तुमकां आतां तो सांगता न्हू एवरी टायम तो सगळ्या बायटीक तेच सांगता की चिमलान इतले प्रोजेक्ट येयले तितले प्रोजेक्ट येयले गव्हर्मेंटाकूच अपोज करता खंय जाल्यार आतां बोंडवेल एग्जाम्पल आसा न्हू आतां आमी ताजो चिमोलचे म्हणजे आमचीच कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता न्हू ती सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी सो आमी केलें न्हू ते अपोज करपाक आनी आजून मेरेन अपोज करता पूण ती प्रायवेट ती गव्हर्मेंटाची न्हू पण आता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साचो आतां मोठो विशय जाला पळय तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ते एकूच घेवन तुरतुरें घेवन आहा ते झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान पडना म्हणून अरे रिपोर्टूच जावंक ना फायनल अजून मागीर ते कशें म्हणटा कशें हें करूंक शकता ते आमी कालूच क्लॅरिफाय केला आमी रोहन ना अजून पासून ते तुरतुरें वाजयता आमी जाल्यार बायट पळोवंक ना तेजी हांवें जाल्यार पळोवंक ना गोविंद बाबांनी पळोवंक ना आनी ते आमचो आतां डायरेक्शन इंटरेक्शन जाता ते सीएमा कडेन जाता तेजे कडेन आनी इतलो दीस तो बंद आसलो आमी तेका चड आतां हें करिना झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कितें पडटा काय ना ते आमचे रिपोर्ट ऑलमोस्ट रेडी जाल्लो आसा जेका तेंच्यांनी सरकारान स दीस घेतले आमी एक दीस मागलेलो बट इतले डिस्क्रिपन्सीस मेळ्ळे आतां आयज तो फायनल जातलो आनी कितें ते पिक्चर क्लियर जाता आमच्या प्रमाणे पयलींच्यान आमी क्लियर जाल्ले की सगळो एरिया आतां झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स येता आतां एक लक्षान जाता फक्त युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभूत हांगा प्रोजेक्ट्स ना हांगा बीजेपीचे ऑफिसूय आहा आनी तुमी सगळे लायव्ह आसले ते दीस तिसऱ्या दिसा का चौथ्या दिसा बीजेपी ऑफिसूय डिमार्केट करून घेतला तेका एस्केप करपाक ते अशें भाशण दिता अशें तरी आमकां दिसता स्मिता तुमी कितें म्हणूंक सोदता आतां आयचे जी घोडामोडी जाल्यो आनी मागीर प्रतिक्रिया आनी येयल्यो आनी सेक्शन 163 फकत तुमकां लागले दुसऱ्यांक लागूंक ना पणजेन तुमी कितें पळयता आमी कितें वचनासतना महायुद्ध करनासतना रावली करून दाखयलें मरे ताणी गांधी जयंती थंय केली आमी हांगा करून गांधी पुतळ्या कडेन करून दाखयलें मरे आमी आख्ख्या बायलांक थंय करून दाखयलें मरे इल्लाच मरे तांकां कितें गांधी तांचो आज जेणे पळय ते कितें केलां न्ही ते 163 बी लायला पळय गांधी तांचो ना गांधी आमचो मरे गांधी
हा आणि गांधीच्या मनीस तुम्ही चोरून उरून हे करता म्हणते कितें गांधी आनी कितें हा आणि दुसरें तो पळय सांगता कोण तो आता आमगेलो हो दमळो रोहन खंवटो कितें तो सांगता कितें तो ही जागा पळय आसा ती इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडना म्हणून आमच्या तोंड आनी उक्ती करनाका म्हणून सांगता का सीएम गेले कितें कितें पळय खंय खंय कितें पडटा न्ही आमी सगळीं जाणा पूण तोंड बंद करना हो दमळो कित्याक लागून थंय ती गोडाची धेप पळय आसा न्ही त्या धेपे लागून हो हे उलयता आनी दुसरें हो आज बीजेपी आसा फाल्यां आनी खंय उडी मारतलो परत मंत्री जावन येतलो आनी ती धेप खावपाक सोदता म्हणून हे तो ते इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडना म्हणून सांगता म्हणजे तेका कारण आहा म्हणटा तुम्ही हय तो हांगचो थंय थंयचो थंय तळ्यान मळ्याक खंयच्यान खंय तरी वचून तो आपल्याला ते धेप खातलो तो ती धेप खावपाक आनी खंयच्यान वचूं हेवट्यान वचपाक जायना म्हणून कितें कळ्ळें आमकां हे इन्फ्लुअन्स ऑफ झोना पडले जाय सारकें मगे आमी परत हांगा येवची ना आमी जाली पळय ताळेबीट गेले आमगेले 34 दीस जाले सीएमा काय ताकल ना येवपाक 30 रात येवटी एम्ब्युलन्सी येता वता आतां तो एम्ब्युलन्सी पसून पावता काय कितें तें हांव सांगपाक शकना तो तुम्ही म्हणटा की तुमकां जाय तशें जाल्या शिवाय तुम्ही हांगासरल्यान आमी वचपाची ना हाडची ना कारण ताजे पळय कितें आसा न्ही महाराष्ट्रा काल गेल्ले आसतना तो पळय ताची परिस्थिती ते काल कसो ताका हे दिलें न्ही आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयले कडेन हेज्या उतराचेर आमचो विश्वास ना कितें आतां भिवपाची गरज तुका आसा आमकां ना चिमलकाराक ना दुसरें तो कोण तो पळय सांगता न्ही एकल्यान म्हाका फोन केल्लो थंय निल्ले साकून हो खंय कोण तो केदार नायक पळय म्हणटा तो खंय त्या वटेचो खंयचो आमदार रे तेड्या खंय 5-5 किल खंय पळय तुका साकार वाटल्या आनी त्या वटेन खंय कॅजिनो हाडून घेतला केदार नायक तूं आमच्या बरी पडलेला आमी चिमलकारा तूं ज्या दिसता घरा कडेन येवपा आमी फाटीं फुडें रावची ना दुसरें सरकारा सांगता हे पळय भांगराचे पत्रे लायले ते रातोरात काडचे तूं सरकार रातची घडयता कित्याक म्हणून हे पत्रे काडचे नाल्यार रातची आमी बायलो दादले हाडची ना आमी बायलो कळ्ळें हे सांगता तुका आनी आयतार म्हणल्यार टायम दिता हांव ते पत्रे तुवें काडचे नाल्यार आमी मोडटली मागीर तूं म्हणनाका आमी कायदो हातीन घेतलो म्हणून कायदो हातीन घेवपाक तूं लायता आमकां आनी आज तुवें ते 163 लायिल्ली न्ही कित्याक नहीं वो आया था ना तुम्हारा नबीद बाबू ये क्या चल रहा है नहीं वो नक्षलवादी है अशें तुका म्हणजे पडटा आशिल्ले म्हणून तुवें ते 163 थंय लायिल्ली देव बरो हो नेवा माकोड कोण आमचे आदिवासीचे दुर्भाग्य कितें हे पळय 4 माकोड आसा न्ही ते सद्या थंय आसा त्यांच्या बरोबर आमचे एक कुट्टो एक बेरो एक कितें रे तो मोनो आनी चवथो पळय आसा न्ही तो लोंगडो म्हणून ते आज पसून आमच्या फुडें हांगा पावले ना हो चवथा म्हणटा तो अलिबाबा म्हणटा पळय तो अलिबाबा काय करतो तो हांव म्हाका पूण ते हय तशेंच म्हणटा अलिबाबा म्हणना जाल्यार आनी कसलो बाबा म्हण कळ्ळें पूण हे आतां बाबा बाई कोण हो ते म्हणपाच्या लायकीचे उरले ना तांकां फक्त आतां नांवान उलो मारपाचो मानुएल एका एक उत्तर दिता येता हांव रोहन खंवट्याक बाब रोहन खंवट्याक हांव सांगूंक सोदतां की तुजे हांव उपकार आठयता बाबा कित्याक जाणा तुवें हांगासर युनिटी मॉल हाडपाचो प्रयत्न केलो तू एक काम कर आता हो तुझो जो मॉल जो आसा तू तो घेवन सोडूंक लाग पूण तुजे उपकार इतकेच आठयता की तुवें हांगासर आमची युनिटी दवरली कळ्ळें न्ही आनी तूं आतां तुजो मॉल घेवन गेलो ही युनिटी जी आसा चिमलकारांची जालीच आख्या सबंद गोंयची जाली आणि याचे श्रेय जे आसा बाबा तुका रोहन याचे श्रेय आम्ही तुका दिता कळ्ळें न्ही
तू अशेंच कितें तरी घेवन यो आनीक परतो हा अशेंच कितें तरी आनी कितें घेवन यो आनी आमची युनिटी जी आसा ती वाडय ती वाडय आणि तुका आम्ही कसो तुजो प्रतिकार करता पळय काय न्हू तेन्ना आमची युनिटी आम्ही तुका दाखयतले. तर गोविंदा तुम्ही म्हणता कितें वायटान बरें बरें जाता कळ्ळें न्हू जे वायट जाता ते बऱ्याकूच जाता कळ्ळें न्हू बाबाय. इतक्या खिणांक दिसता अरे बाबा कितें देवान म्हाजेर संकश्ट हाडलें पूण ना देव सुद्दां तो चिंतून हाडटा. आमी नाजाल्यार हें जर येयना युनिटी मोल येयना हांगासर असो बोवाळ तुमची जर युनिटी जायना, जावपाची ना. जाल्यार आमी मेळटली आसली गो बाय. ही बावडी सगळी एका वयता एक बाबा सांजच्या वेळार कितें विकले जाल्यार 50 रुपया जास्त जोडटली आसली जोडूंक पावली ना कळ्ळें. सो अशें म्हणुया देवान कितें केलें तें बरें केलें. आमचो बांयगणकार पावलो आमची चिमलकान पावली आमची सातेरी पावली आमचे सगळे देव आमकां बरें करता आमचे साकोडयो पावलो. सगळे देव पावले म्हणून आम्ही फाल्यां आमकां बसपा सोडची ना सारकें. बसतले आमी देव सगळे पावले म्हणून आमी तशी वचून वचची ना बसतली जो पर्यंत आमकां शेलाक पोलीच्या करून तूं दिना सारकें म्हणजे त्या पर्यंत आनी ते आमकां वाचून दाखयना तेजें कितें कितें बरयलें तें आनी ते खंयचो पॉयंट चुकला ते आमी बी स्टडी करून रावल्ली कडेन ते वाचून दाखयतले आमी तांकां मागीर खंय चुकले ते दाखयतले आनी मागीर कितें काडलें आमी आमची उठतली हे लक्षात धरचें. स्मिता आयज चडूच उलयलें न्हू भूक लागोंक ना भूक लागल्या पूण कितें करया 6:30 जाली आतां ती बरं या. अशी मरे कितें तें जाला कशें जेन्ना पळय हें येता काय न्हू क्रिकेट खेळटाना निमणे ते 2-4-5 1 ओव्हर जेन्ना आसता पळय काय न्हू सगळे जाण हे मारपाचो प्रयत्न करतात तशें जाल्ला. तशें जाल्ला. आतां सोबत कशें येयला न्ही हा? आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका भायर मारा भायर मारा आमकां नाका जिखतले रे जिखतले सोडचें ना रे सोडचें ना जिंकल्या बगर सोडचें ना सोडचें ना रे सोडचें ना जिंकल्या बगर सोडचें ना सोडचें ना रे सोडचें ना जिंकल्या बगर सोडचें ना. चाव घाल बंद ए वडगार